हॅलो, आज हांवें एक नवी रेसिपी करपाक घेतल्या ती म्हणजे मोतीचूर लाड्डू. फर्स्ट टायमूच करता सो सगळ्यांत पयलीं हांवें घेतला चण्याचे दाळीची पिठी. चण्याची दाळीची पिठी भिजोवन घेतल्या जशी आमी भजी करपाक घेता तशी. तितून मीठ आनी साखर घातला, बरी बॅटर बरें तयार केला आनी खतखतीत तेलान जशी आमी भजी भाजता तशें तें पीठ घालून घेतलां. सो पीठ हांगा पळोवंक शकता तुमी, बरें अशें तें खतखतलेलें आसा तेल आनी त्या तेलान भजी बरी सळसळटा. पिठी जी आमी तेलान सोडल्या ती बरीशी कुरकुरीत भाजून येवपाक जाय, कित्याक की ती आमकां मागीर ग्रायंड करपाक जाय. ग्रायंड करून तेजो पावडर करपाक जाय. जो पर्यंत आमची भजी भाजता तो पर्यंत तुमकां एक बारीकशी अशी टिप्स दिता. जेन्ना आमी दाळीचे पिठीची भजी किंवा मिरची भाजता म्हणजे दाळीच्या पिठाचेर आमी बॅटर तयार रेडी करता पळय तेन्ना तेतून थोडीशी इल्ली साखर घालपाक जाय. म्हणजे साखर घातल्या उपरांत त्या भज्यांक किंवा मिरची जे कितें आमी पिठेचे आयटम भाजता ताका मातसो टेस्ट एक बरो येता. सो मुद्दाम तुमी घालून पळया आनी म्हाका कमेंट करून सांगा ही कशी लागता पळय न्हू ती. सो ही पिठेची आमची भजी अशी भाजत येयल्ली आसा पळय, बरी कुरकुरीत दिसता. आतां आमी ती ग्रायंड करपाक घेवया. हें पळय आमी वांटून घेतला आनी अशी बारीक अशी पिठी जाल्या आमची. आतां हांव साखरेचो पाक करून घेता. साखरेचो पाक करपाक जर 1 वाटी आमी जर साखर घातल्या जाल्यार हाफ वाटी उदक घालप आनी तें धवळीत रावप. जो पर्यंत साखर बरी मेल्ट जाय तो पर्यंत धवळीत रावप आनी बरो जाड असो पाक करून घेवप. पाक आतां रेडी जाल्लो आसा. पाक रेडी जाल्या उपरांत हांवें तितून फूड कलर घातला. तुमकां जाय तुमी घालूं शकता, ना जाल्यार ना घालूं शकता. कित्याक की आमी जी पिठी वांटून घेतल्या पळय तिका ऑलरेडी येल्लो कलर येयल्लो आसता, बरो मस्त असो कलर दिसता तो. हांवें म्हाजे कडेन आसलो म्हणून तो एडिशनल घातला. थोडें तूप घालपाक जाय, म्हणजे क्वॉन्टिटी थोडी आसली सो हांवें इल्लेशें तूप घातलां. म्हणजे क्वॉन्टिटी प्रमाणे तुमी तूप घालप. तूप घातल्या उपरांत तें मातशें बरें ऑयली जावन आवळून येवपाक बरें जाता. म्हणजे सारकें बाजारांत येता तशें जाता तें. आतां कलर सारको बरो पाकान असो मिक्स जाल्लो आसा. आतां आमी ही पिठी जी वांटून पावडर केल्या तो पावडर एड करया. हो पळया एका सुद्दां काय बरो येल्लो कलर येयल्लो आसा पळय. सो बरी पिठी त्या पाकान शिजोवन घेवपाक जाय. ताका लागून तें उदक मातशें चड जाय आसता. 1 वाटी साखर जाल्यार अर्दी वाटी ताका उदक घालचें पडटा. म्हणजे पाक बरो असो पातळ जालो जाल्यार तें शिजपाक मातशें बरें पडटा. आतां आमचें तें घातलेली पिठी ती बरी शिजलेली आसा. आतां हांव लाडू वळून घेता. पळोवंक शकता तुमी लाडू बरे वळटा पळय. हितून तुमकां जाय जाल्यार ड्रायफ्रूट्स घेवन ते गार्निश करूं शकता. म्हणजे लाडू वळून जाल्या ताका वयर काजू बी लावं शकता, पासां लावं शकता.